ह्या टुर्नामेंटाचे क्रेडीट हांव स्वता घेवपाना, कित्याक म्हाका याद जाता उत्कर्श जानेवारीच्यान म्हज्या फाटीक लागला की एक टुर्नामेंट खंय तरी हांगाच लागींच्या वाठारांत असोच एक टुर्नामेंट जाल्लो की मिलीन आमी एक टुर्नामेंट करुया नाका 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 म्हणून मागीर आमी म्हटलें की हो टुर्नामेंट करुया आनी हेचें श्रेय वता तो बसला पणजे, ताका हें श्रेय वता तेच्या खातीर म्हटलें आमी हो टुर्नामेंट घडोवनूच हाडया आनी हो टुर्नामेंट आमी सुरवात केलो. आनी परत एकदां सांगपाचें म्हटल्यार सगळी टीम भितर उत्कर्श, एलिस्टन डिमेनो, अबी पुंडलीक बाप्पा, अबी पंडीत आनी अशे सगळे आमी म्हणजे लिटरली हांगा न्हिदल्या रातचे, म्हणजे कॉर्डिनेटर सगळे हांगा कितें स्पिकर व्हरत आनी कितें व्हरप रातचे हांगा न्हिदताले आनी हांव डेली येवन रातचो बसप आमी मजा करप. सकाळच्या पेक्षा रातची आमकां चड हांगा टायमपास जातालो आमचो. असो करून आमी हो टुर्नामेंट घडोवन हाडलो. ही म्हाका दिसता ही एक सुरवात आमी ह्या टुर्नामेंटाच्या हातूंत दाखोवन दिला की जेन्ना एक टुर्नामेंट जर घडयतलो, हांगा हो एकूच टुर्नामेंट जायना तर आमचो रत्नाकर प्रभू म्हणून आसा तो हांगा बरो हेतूर म्हणजे बऱ्यापैकी एक टुर्नामेंट घडोवन हाडटा आनी खूब जाण अशें आमचो टॅलंट आसा जो टुर्नामेंट बऱ्यापैकी आमच्या वाठारांत घडोवन हाडूं शकता. हांव कांयच करूना, तूं जें केलें जे एक्सपिरियन्स टुर्नामेंट घडोवन हाडूं शकता त्या भुरग्यांनी केलें आनी तें क्रेडीट तांकांच वचपाक जाय. आनी म्हाका दिसता की जे तेंचो टॅलंट आसा तो आमी खंय तरी फुडाकार दिवपाक जाय. हो सुरवात जसो आतां पावस येतलो, पावसान काही रेनी क्रिकेट टुर्नामेंट जाता, पूण जसो पावस कमी जालो हांव उतर दिता हांगा जे टुर्नामेंट जातले आनी हांगा जो इव्हेंट जातले ते कोणीच खंय पळोवना आसतले, ह्या उतर दिता सगळ्यांक. अश्यो एक्टिविटी हांगा जावपा आसा, आमी प्लॅन केल्ले आसा. तुम्ही पळयता सुद्दां जाल्यार म्हाका म्हाज्या भुरग्यांक थंय व्हरपाक जाय, म्हाज्या गांवच्या भुरग्यांक त्या स्टेजीर थंय व्हरपाक जाय आनी ते पावतले म्हटल्यार पावतले. आमी चालू पावस जावपना फुडें ह्या इव्हेंटान आनी एक्टिविटी चालू करतली. ही फक्त झलक, ट्रेलर म्हणटा आमी ताका, ट्रेलरा वयल्यान आमी चालू केला. आनी सगळ्यांक परत सांगपाक सोदता की म्हाका म्हणजे खंय तरी सामाजीक कार्यान किंवा राजकारणान सुद्दां हांव आसा, पूण राजकारणान फक्त हांव आमदार जावपाक जाय म्हणून हांव भितर सरना. म्हणजे हो मंच वेगळो, ती मेसेज हांव दुसऱ्या हेचे वयल्यान दितलो, पूण जेन्ना म्हाजे लोक सगळे आसा हांगा तेन्ना म्हाका एक बारीकशी मेसेज दिवपाक जाय. राजकारणान आमदार जावपाक जाय जाल्यार आनी खंयचेय जागे आसता येद्या व्हडल्या जाग्यार येवन म्हणजे जेचेर जो स्थानीक आमदार आसा तो इतलो पावरफूल आसा तेच्या अगेन्स्टूच कित्याक झगडपाक जाय. म्हाका स्थानीक आमदाराच्या अगेन्स्ट खंयच झगडपाचो ना, ताका पाडपाचो म्हाजी कसलीच मनशा ना. म्हाका मना पासून सत्तरी आनी उसगांवची सुवर्ण भूमी करपाची म्हाज्यान एक धमक आसा आनी म्हाजें एकूच ध्येय आसा की म्हाका दीस रात हांगा काम करपाक जाय. आनी हें काम जर करतलो जाल्यार म्हाजे लोकूच म्हाका ही संदी दिवंक शकता आनी तेच्या खातीर हांव दीस रात, इलेक्शन आसूं पयलीं आसूं, तेच्या खातीर हांव दीस रात प्रयत्न करत रावतलो. आनी इलेक्शना पयलीं जितले प्रयत्न आसतले तेच्या पेक्षा कितलेशेच पटीन फाल्यां जर आमकां संदी मेळटा तेच्या पेक्षा कितलेशेच पटीन आमी काम करून हेची उसगांवची आनी सत्तरीची सुवर्ण भूमी कशी करता ती आमी दाखोवन दितले. आमच्या मनान आसा, आमकां धमक आसा आनी आमकां कशी करपाची ती आमकां खबर आसा, ते आमी करून दितले. हांगा बाब विश्वासराव राणे हांगा जो पर्या मतदारसंघातले एक धडाडीचें नेतृत्व, हांवें फोन मारलो, हांव आभार मानता की तुमी सगळे हांगा पावले. समीर भाई पावलो हांगा उपस्थित, आना आमचो मानकर भाऊ, ज्ञानेश भाई आनी प्रदीप भाऊ सुद्दां हांगा उपस्थित आसा. सगळ्यांचे हांव आभार मानता. आनी म्हाजे दोन उतरां सोंपयता तुमकां सगळ्यांक, ऑर्गनायझर, ह्या भुमीक आनी म्हाज्या सगळ्या लोकांक एकूच ह्या मंचा वयल्यान हांव नमस्कार करता. तो स्विकार करून घेवचो. सगळ्यांक परत एकदां धन्यवाद. सगळ्यांक नमस्कार. कित्याक हांगा येवप खूब डिफिकल्ट, हांगा टुर्नामेंटाक तुमी हांगा गट्स दाखोवन येता, तुमच्या खातीर हो टुर्नामेंट सक्सेसफूल जाला म्हणून तुमकां सगळ्यांक एकदां मना पासून म्हजो नमस्कार.